टिफान दवरलेलो रेड गनाश जी आसा ती आता वयल्यान हांगा स्प्रेड करता अशी केकाची. हेलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो आयज आसा डे 3 म्हाजो शिकपाचो आनी हांव येयला आतां सद्दां दनपारचेंच येता हांव टिचरीगेर 2:30 सुमार. सो आयज आमी प्लॅन केला चॉकलेट केक करपाचो. सो पळोवया जाल्यार आतां कोविडा टायमार न्हू 90% लोकांनी तेंच काम केल्लें, फक्त चॉकलेट केक करतालीं. ते हे कितें म्हणटा ते बिस्कीट ती कसली ती ऑरिओ बिस्कीट घालून सगळें तेंच चालू आशिल्लें. पूण हांवें कोविडा टायमार एक फावटी सुद्दां हांवें तो केक करूं ना. सो आतां आयज हांव तो केक पळोवया कसो करता तो. पूण आमी बिस्किटेचो करपाना, आमी डिफरंट पद्दतीन करतली. सो रेसिपी फूल पळोवया. सगळ्यां पयलीं आमी ही पळया येदीशी बारीक वाटी घेतल्या, हितून आमी 2 वाटयो हे पीठ घेतला मैद्याचें. सो चाळून घेवपा जायना जाल्यार ते लम्स उरता न्हू ते उरो जायना आनी मागीर ते लम्स उरत जाल्यार मागीर फुलना. सो पळया हांगा कुकर दवरला, गॅसार ऑन करूना अजून आनी हितून मीठ घातला, मोठें मीठ काळें. आनी तितून आतां वयल्यान स्टँड दवरिता आनी 10 मिनटां पयलीं प्री हीट करपाचो पळय. आनी हे पोंदां न्हू मातशें दाट आसपा जाय, म्हणजे तुमी कुकर बीन कितें घेता पळय ते आयदन मातशें दाट आसपा जाय. आतां प्री हीट करपा दवरलात. सो सिटी बिटी कांय बंद करपाची ना, सिटी काडून दवरल्या आमी आनी बेश्टो पळय चालू करून दवरला गॅस. सो 2 वाटी आमी पीठ घेतलेलें न्हू, तेच वाटीन आतां तेल घेता आमी 1/2 वाटी सुमार. सो पळया सारकी एक्झॅक्ट 1/2 वाटी घेतल्या 2 वाटीची. आमी 2 वाटी हें घेतलां पीठ हें पळया आनी आतां 1/2 वाटी सुमार तेल. सो पळया गायज ही सेम वाटी घेवन आमी आतां एक वाटी दूध वतयलें हितून. सो हें पळया विनेगर कितलें 2 चमचे विनेगर घालता 1.5 चमचो विनेगर. सो एक पॅकेट हे बारीक 2 रुपयाचे मेळटा ते 10 रुपयाचे काय 2 रुपयाचे एक कॉफी पॅकेट घालपाचे आनी आतां स्टर करपाचे सारके. हे घातले म्हणटकीर तेजे बटर मिल्क जाले, विनेगर घातले म्हणटकीर. सो हे तेल जे आसा वतयता आतां. सो सगळे जे मिक्सचर आसा ते आतां मिक्स करता, साखर घालपाक उरल्या. सो ही पावण वाटी जी आसा साखर घेतली आमी तीवूय ह्या मिक्सचरान घालता आतां. ही पळया चिमटी भर बेकिंग सोडा घेतला वो मिक्स करता आतां पयलीं इंग्रेडियंट. आनी वो बेकिंग पावडर वो तेज्यानी मातसो चड डबल. सो गायज वो आसा मिल्क कंपाउंड. आतां आमी ग्रेट करता बारीक किसनीर. ही तितलो कुडको पुरो न्हू. हो पळया मिल्क कंपाउंड हितूंतलो आमी ह्याचो अर्दो घेतला न्ही हेजो. सो पळया आतां हें अशें जाल्लें आसा. आतां इतलें चड घालूना आमी तो मिल्क कंपाउंड. हें आतां सगळें आतां मिक्स करता. गायज मातशें जाड जालां. सो एक वाटी आमी दूध घातलें न्हू, आतां आनी 1 वाटी दूध घालता हितून. तशेंच उरता मागीर मेळ जाता. लम्स गेले. सो लम्स उरपा जायना, सारकें सगळें मिक्स करपा जाय सारको आनी एक सायडीनूच करपा जाय. सो एक्झॅक्ट आमी 2 वाटी घातल्या दूध आनी सगळें सारकें मिक्स केलें. आतां पळोवया कन्सिस्टन्सी कशी जाल्या ती.
सो गायज बटर पेपर ना, सो आम्ही आता जुगाड करता एक पळया बटर पेपर तयार करता हांगा. पेपर घेऊन त्याका तेल लावून नोटबुकाचो पेपर हा जाता काय जाय तो पेपर वयल्यान बरो उरता. सो हेकाय बीन तेल लायता केक टिनाकूय तेल लावून घेता सारकें. पळया बटर पेपर तयार जाला आमचो. आता हे मिक्सचर जो आसा तो आमी आता केक टिनान घालता. पळया हो सॅटिस्फाईंग व्हिडिओ मी काडटो नाचो म्हाका आवडटा ती पळोवपाक. सो आता 10 मिनटां जाली आनी कुकर हीट जाल्लो आसा. आता हे जे आसा आता बॅटर दवरता आमी आनी कुकर धापून दवरता. कितले मिनटां धापपाचो? 20 ते 30 मिनटां. कुकर प्री हीट जाल्लो आशिल्लो न्हू. सो आता कुकर लायल्लो आसा आमी ते बॅटर जे आसा कुकरान आयदनान दवरला आनी 20-30 मिनटां दवरपाचे पळोवपाचो कसो जाता काय ना तो. तुमकां जाय जाल्यार तुमी वॅनिला एसेन्स ना बटरस्कॉच ना कसलो चडसो वॅनिलाच घालता पळया. सो घातल्यार जाता. आमी आशिल्लो आमचे कडेन पूण घालूना. सामको सिंपल पद्दतीन करता विदाउट वॅनिला एसेन्स. सो गायज 20 मिनटां जावन गेल्ली आसा. 21-22 जाले. आता चेक करता आमी केकाची परिस्थिती. केक किती जालो तो वाव गायज पळया केक पळया. सो हे म्हाजें काम आतां सुरयेचें क्लीन येयला काय ना तो पळोवपाचें ना जावना अजून पळया. सो आतां तिसरी रेसिपी आमची. सो आतां कळ्ळें न्हू तुमकां पळया अजून हो जावना केक. सो काय फाटल्यो 2 रेसिपी पयले आसतल्यो तुमी ढोकळा आनी सान्नां केल्ली ती. सो तितून सुद्दां हांवें सुरी घालून पळयल्ली आनी ते बेक जाल्ले सारके. आनी हे फावट मात आतां केक आमी पयलो अजून बेक जावना. सो सुरयेक पळया कशें लागलें तें तेजेर कळटा. जर सुरयेक लागना जाल्यार बेक जालो म्हणपाचो आनी सुरयेक जर क्रीम कशी येयली जाल्यार मातसो दवरपा आनी मातसो वेळ. सो केकाक न्हू ग्लॉसी फिनीश दिवपाक आमी करता आतां चॉकलेट गनाश. सो ते कशें करता ते दाखयता. पळया इंडक्शनाचेर आमी दवरला उदक गरम करपाक. तेजेर वयल्यान हो वांटो दवरला पुरो. सो काय 10 मिनटां जाल्ली आसा आनी आतां आमी परत ओपन करून पळयता केक बेक जाला काय ना तो. सो ही पळया सुरी हे म्हाजें काम आतां सुरयेचें. सो गायज केक बेक जाल्लो आसा. सो वदळ जेन्ना पळयलो न्हू तेन्ना सुरी क्लीन येवनाशिल्ली न्ही. आतां पळया ही सुरी सामकी क्लीन येयल्या आनी केक जाला बेक. सो हांगा आतां हें चालू आसा काम डबल बॉयलिंग मेथड. बटर घातला आनी इंडक्शन न्हू बंद केला आमी आतां. नाजाल्यार न्हू करपोवपाची शक्यता आसा. चॉकलेट जी आमी घालतली ती मिल्क कंपाउंड जो घालतली न्हू आतां मिल्क कंपाउंड जे आसा अशें ग्रेट करून घेता आयदनान. कट करून सुद्दां घेतले आतां. सो गायज अशी मेल्ट जाल्ली आसा आतां क्रीम मिल्क कंपाउंड. सो केक जो आसा आमी काडलो आतां कुकरांतलो. आतां डिमोल्ड तूं कर. असो येता तो पळय गरम आसा आयदन गरम काडना. सो केक जो आसा निवो दवरला मातसो थंड जावनी म्हणून. थंड जातकीर मागीर काडटली तितूंतलो केक. आतां हांगा प्लेटीन एम्प्टी करता असो. सो बटर पेपर पळया गायज आमगेलो. सो गायज केक आमचो रेडी आसा आनी स्पॉन्जीनेस पळया हेका कितलो येयला तो स्पॉन्जी जाला सामको. गनाश जी आसा ती आतां वयल्यान हांगा स्प्रेड करता अशी केकाची. हांवें पयलीं ते हांगा खावपाक
सो हेजे तुमी फ्रॉस्टिंग करपाक शकता क्रीम घेवन जी व्हिप्ड क्रीम बीन मेळटा ती मागीर कितें ब्लेंड करून मागीर आनी कितें तुमकां डेकोरेशन करपाचें आसता जाल्यार करपाक मेळटा. चड खूब जाली पळय ती न्हू कमीशी दिसलेली. अयेश घातलो मरे केक कामीच खबर तो सो केक जो आसा फर्स्ट टायम हांव विटनेस करता कसो करता तो पळोवपाक. फर्स्ट टायम केन्ना हांवें लायफान केक करतो पळोवं नाशिल्लो खरें सांगपाक जाल्यार. फक्त खावपाक मात खबर आशिल्लें म्हाका कशें खाता तें पूण केन्ना करूं नाशिल्लो. सो फर्स्ट टायम आमी केक केला तिणें केला टिचरीन खूब फावटी केला हांवें करूं नाशिल्लो. ती तुगेली हाडलेली घरा कडली चॉकलेट. हय तुगे घरा कडेन चॉकलेट आशिल्ली ती हाडली आनी केक केलो आमी पळय काय बरो. तूं खायना न्हू रे चॉकलेट. सो आयची रेसिपी सुद्दां सामकी जबरदस्त जावपाची आसा. हें मात हांव शुअर आसा कित्याक म्हाका टिचरूच मेळ्ळ्या असली जी जबरदस्त बऱ्यो बऱ्यो रेसिपी करता. आनी जर चुकोन कितें जालें न्हू जाल्यार तेजें आनी कितें सुद्दां करपाक शकता. इतली सामकी हें आसा मास्टर मायंड म्हणटा तशी दवर. सो केक जो आसा आमी आतां फ्रिजान सेट करपाक दवरला. सो गायज केक आमी न्हू टिफान दवरलेलो. ये देखो रे अयांच्या कडल्यान रिव्यू घेवया केकाचो पळय. सो केक आमी आतां कट करता. एक सायडीन तूं खा. कसो जाला केक? केक कसो जाला सांग. खंय सांग. सो गायज केक कट करून आतां आमी केन्ना खावंक वचना म्हाका जाल्यार म्हाका टेस्ट पळोवता बरो कसो जालो तो. सो गायज फायनली केक टेस्ट करून पळया. वयल्यान अशी क्रीम लायल्या आमी. आतां पळोवया कसो लागता तो खावन. चॉकलेट क्रीम चॉकलेट बेस्ट जाला. आनी जो भितरलो जो हें आसा न्हू लेयर स्पॉन्जीनेस इतलो स्पॉन्जी जाला न्हू. हो पळया आनी वयली क्रीम आनी हे दोनी मिक्स जर कॉम्बिनेशन खायत जाल्यार इतलो टेस्टी लागता. आनी बेस्टो सुद्दां खायत न्हू जाल्यार टेस्टी लागतलो सामकें शुअर आसा. कित्याक सो गायज आयची रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात.